नमस्कार आणि येवकार परत एक फावट तुमकां ही एक खास कार्यावळ आसा आनी म्हाज्या लायफांतली म्हाका दिसता हो फर्स्ट इंटरव्यू असो हाजो इतलो लॉंगस्ट इंटरव्यू आसतलो आनी इतले भाग एका इंटरव्यूचे आमी तुमच्या मुखार हाडटा पूण हे एक गजाल तितलीच खरी हांव आयज खूब प्रावड फील करता कारण हो इंटरव्यू म्हाजो उरतलो लायफ टायमा खातीर हो इंटरनेटाचेर बाय सीडीज किंवा आनी खंयसरी सोशल मिडियाचेर हो तुमकां पळोवपाक मेळटलो आनी खुबश्यो गजाली तुमकां कळटल्यो की आमचे जे पयलींचे पॉलिटिक्स कशे आशिल्ले आनी आयज कितें आसा किंवा जे कश्ट आसता एका लिडराचे ते कितें आसता एक एकदां डेस्टिनी तुका एकी कडेन पावयता आनी ते खंय ना खंय तरी बरयल्लेलें आसता तुजे विधी लिखीत म्हणटा आमी तशें बरयल्लेलें आसता आमच्या बरोबर आसा भारताचे आदले युनियन मिनिस्टर आनी गोंय राज्याचे आदले डेप्युटी सीएम सर रमाकांत खलप सर सर येवकार तुमकां परत एक फावट फाटल्या एपिसोडान उलयतना आमी लास्टाक आमी थांबिल्ले थंय म्हळ्यार सर तुमी बिहारचे गव्हर्नर म्हणून सायन मारली आनी त्या वेळारूच म्हाका दिसता खुबश्यो अश्यो घडामोडी सेंटराक जाल्यो की तुमकां ते मेळोंक ना कितें जालें एक्झॅक्टली जाली अशी परिशद की हांव गोव्यान आसा तोपर्यंत ती लोकसभा सोंपली गेली सगळें जालें आनी परत इलेक्शन जालें आनी विधिवत मेजॉरिटी मेळून अटल बिहारी वाजपेयी परत एकदा पंतप्रधान जाले पण तांकांय खूब जाणांची मदत घेवची पडली ज्या भानुमतिका कुलमा म्हणून शब्दप्रयोग तांणी लोकसभेन केल्लो आनी तांचे कडेन हांवें चर्चा केल्ली हे तुमी म्हणटात पण शेवटी ही अशी डेमोक्रेसी आमची आसा न्ही काय म्हणून आनी तांच्या नशिबी भानुमतिका कुलमाच पावलो परतो जवळजवळ 20 पक्ष घेवन ताणें ते वेळार सरकार केलें तें सरकार चालू आसा आनी गोव्यान भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय समितीची मिटींग थारली हांगा ज्या दिसा ते येवपाचे आसा त्या सकाळीं तांची मुलाखत तुमच्या सारकीच मुलाखत एक मुलाखतकार घेतालो ती मुलाखत वगैरे जाली आनी ताणें तांकां विचारलें की तुमी आतां गोव्यान वचपाचे आसा हय ताणें विचारलें की थंय रमाकांत खलप आसा ताका तुमी वळखता त्या पत्रकाराक विचारलें ताणें हय वळखता हांवें तांची मुलाखत दिल्ली खूब वेळा घेतल्या रजत शर्मा तांचे पत्रकाराचें नांव त्या अच्छा रजत शर्मा हांवें घेतल्या ताची ती आपकी अदालत बी त्या भागान म्हजी अशीच अदालत जाल्ली आसा ताचे कडेन तर बिहाराक म्हाका गव्हर्नर एक कोण तरी धाडपाक जाय नॉन काँग्रेसमॅन नॉन BJP रमाकांत खलप कसो आसा रजत शर्मान सांगलें बेस्ट यू सेंड हिम जालें हें ताका थंय तेंची चर्चा जाली आनी रजत शर्मान धांव भायर येवन म्हाका फोन केलो की आज वाजपेयी गोव्यान येतात तूं तांकां मेळ हांवें म्हणलें हांवें अपॉयंटमेंट मागला हांवें ऑलरेडी मागला संध्याकाळी ते आयले रातचे गव्हर्नर कडेन डिनर आसा आनी राष्ट्रपतीचे राजभवनाच्या हिरवळीचेर म्हाका अजून तो एपिसोड आसा आमच्या हायकोर्टाचे 2 जज आसात तांचे कडेन उलयत हांव उबो आसा आनी ते अशे देंवले हातान धोतराचो सोगा म्हणटात पळय तो असो धरून तो फुडें चल्ले फुडें येतकूच हांव 2 पावलां फुडें गेलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलें काय कसं काय मराठीन काय कसं काय मिस्किलपणान अशें बिहार जाओगे म्हणलें आप भेजोगे तो हाँ कल मिलेंगे सुबह आना मिलने आनी तो फुडें गेलो दुसरे दिसा सकाळीं म्हजी ताजे कडेन मिटींग जाली ते स्वता त्या वेळार हजर आसात तांच्या बरोबर काँग्रेसचे तांचे BJPचे त्या वेळचे अध्यक्ष ते आसात गोंयचे तेंचे प्रभारी अशे हजर आसात आनी म्हाका बोरो पळय तुजी थंय वचपाक हांवें निवड केल्ली आसा वता येस आय वील डू इट एकच काम आसा थंय आसा लालू प्रसाद तो देखे लालू आपके दोस्त है म्हाका सांगता लालू आपके दोस्त है लालू प्रसाद जी आपको थोड़ा बैलेंस करना पड़ेगा लेकिन मुझे मालूम है आप करोगे वो काम तो बोलो लालकृष्ण अडवाणीक मेळ आनी मुरली मनोहर जोशी ते त्या वेळार गोव्यान आनी आज हांव दिल्ली मी बरें जालें 5 मिनटान मुलाखत संपली म्हजी मुरली मनोहर जोशी कडेन मिली तो म्हणलो हय आमचें उलोवप सगळें जाल्लें आसा अडवाणी म्हाका म्हणलो हय उलोवप जाल्लें आसा पण तूं ताबडतोब दिल्लीक यो वेळ ना आतां सो 2 दिसां भितर हांव दिल्लीक गेलो अडवाणी कडेन भेट जाली लालकृष्ण अडवाणी ते उपपंतप्रधान भारताचे
गृहमंत्री. आनी ताणें म्हाका सांगलें की तुजी निवड जाल्या, फायल दवरल्या फुड्यान. ताणें ती फायल अप्रूव केली. फायल म्हाका च्या पाणी दिलें आनी ताणें सांगलें म्हाका असोच शर्टान बुशर्टान हांव आसा, बंद कोट वगैरे सांगलें म्हाका. आनी कोणाक सांगू नाका. ऑल रायट. विधान आमच्या गोवा सदरान हांव येवन आराम करता. सांजे वेळार 7-8 सुमार टी व्ही पळयता, न्यूज आयकता. टीव्हीचेर सकयल्यान बातमी येवपाक लागली, तो स्ट्रिमर येता पळय तुमचो, की जयललितान भाजपचो पाठिंबो काडून घेतला आनी सरकार कोसळ्ळें. त्या बरोबर म्हजी बिहाराक वचपाची संदी सुद्दां गेली. पण दॅट वॉज नॉट दी फर्स्ट ऑर द लास्ट संदी. अच्छा. त्या आदी ही मजा जाली पळयशी. अडवाणी आमचे देवेगौडा गेले आनी इंद्रकुमार गुजराल पंतप्रधान जाले. परत हांव कायदा मंत्री त्यांच्या मंत्रिमंडळान जालो. पण ते सरकार टिकलें ना जास्त. काँग्रेसीन पाठिंबो तांचोय काडून घेतलो. तर अशा वेळार एक दिवस सुप्रीम कोर्टान काही जजीसची नेमणूक करची गरज आशिल्ली. आनी एक जज जो सुप्रीम कोर्टाचो आसा तो नॉन जज म्हणजे वकिला पैकी किंवा एक मोठो हेचो अशी एक नेमपाची प्रथा आसा. त्या जाग्यार मागीर संतोष हेगडे कर्नाटकची तांची नेमणूक जाली. ती फायल घेवन हांव गुजराल कडेन गेलो. बरेच दिवस ती फायल ते म्हणाले हाड रे मागीर हाड करून ती थोडी डिले जाल्ली. पण आतां इलेक्शन आमी डिक्लेअर जातलें, सो फायल घेवन गेलो. फायल हातान घेतली, म्हाजे कडेन पळयलें, आर यू नॉट क्वॉलिफायड टू बी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. हांवें अशें आंग काडल्या सारकें जालें म्हाका. तुका धाडटा म्हणून थंय, तूं दुसऱ्याचें नांव कितें घेवन आयला हांगा. जज म्हणून सुप्रीम कोर्टाचेर तुजी नेमणूक आपूण करता आतां. अक्षरशः पेन काडलें तेणें. फुडें श्रीकांत जेना नांवाचे आनी एक मंत्री ओरिसाचे, ते पार्लमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर, ते तेजे फुड्यान बसून आसले. ताणें तोंड घातलें मदें आनी तो म्हणलो सर वी वील सेंड हिम एज गव्हर्नर ऑर एम्बेसिडर ऑर हाय कमिशनर समवेअर, ही विल डू बेटर जॉब देर. अच्छा. तर म्हाका तुका कितें जाय. तो पर्यंत इलेक्शन डिक्लेअर जाल्ली ह्या वटेन, म्हणजे लोकसभा बरखास्त बी जावन सगळें आतां जाल्लें हें करून. तर म्हटलें हांवें कितें सांगतलो, अकस्मात ऑफर न्ही. आस्क युअर वायफ, बायलेक विचार आनी थाराय कितें तें. फायल तशीच दवरली आपल्या कडेन काडून, नेमणूक न करता. 8 दिसांनी तांचो वाडदिवस पण आमी गेलीं दोगांय जाणां. तर ताणें म्हणजे बायलेक विचारलें हेणें कितें थारायलां काय म्हणून. पर्याय 3 आसात. जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, गव्हर्नर किंवा हायकोर्ट, एक एम्बेसिडर ऑर कमिशनर. कितें जाय. म्हणजे तोंड ताच्या तोंडांतल्यान शब्द भायर फुडल्यान म्हज्या फुड्यान निर्णय जायना जालो. कित्याक म्हाकाय कितें जाल्लें की म्हाका एक 1.5-2 वर्सांच मेळ्ळें न्ही म्हाका लोकसभेन. काम तर इतकें उत्कृश्ट केलां, संपूर्ण देश म्हाज्या नदरे समोर आसा, अनेक कामां करण्यासारकीं आसात. परत संदी मेळत गे देवा पार्लमेंटान काम करपाची. ही एक अशी मनांतल्यान इच्छा जाली. हें बैठें काम न्ही, जज जावं आनी कोण अशें जालें. तो समजलो. म्हाका म्हणलो ओके तूं इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर, हांव तुज्या प्रचाराक येता. आनी इंद्रकुमार गुजराल गोंयच्या एका खासदार, एका पक्षाचो एका उमेदवाराच्या प्रचारासाठी पणजेन येवन ताणें जाहीर सभा घेतली. कितें भाग्य म्हजें न्ही. हांव निवडून येवंक ना, नंतर ती कारणां अनेक जालीं दुसरीं. पण इंद्रकुमार गुजराल भारताचे पंतप्रधान हांगा आयले. फारूक अब्दुल्ला आयले. फारूक अब्दुल्लाने म्हापशान भाशण केलें. शब्द अगदी काळजार करून दवरल्या सारके आसात. मित्रो, कितें शब्दांचो प्रयोग केलो. तुमचो जो उमेदवार आसा ताका आपणें जवळून पळयला, लोकसभेचो ताणें मंत्री म्हणून काम केलां. ही इज प्रायम मिनिस्टर मटिरियल. सोड रे आतां. पण शब्द वापरप आनी तेच्या काळजांतल्यान ते शब्द भायर सरले अशी म्हजी खात्री आसा. कारण तो पर्यंत आमी काश्मीराचेंय काम आमी म्हाज्या हातांतल्यान काही गोश्टी घडत गेल्यो. तो काही डिस्क्लोज आमी करूंक शकना, आतांय करूंक शकना. पण थंय काम केलें. फारूक अब्दुल्ला बरोबर आमी काम केल्लें. काश्मीर प्रश्नाची उकल कशी जावची ह्या संदर्भात जी अगदी चर्चा जातली, त्या चर्चेत हांवें भाग घेतल्यात, कळ्ळें न्ही. तर त्या वेळार ताणें सांगलें म्हाका की ही इज प्रायम मिनिस्टर मटिरियल अशें म्हापशेच्या भाशणान सांगलें. पण सोड, आमच्या त्या वेळेर उत्तर गोमंतकान खूब गोश्टी घडामोडी घडल्यो. मोगो पक्षान घडामोडी घडल्यो. मोगो पक्षान त्या वेळार नेतृत्वा कडल्यान म्हाका बरोचसो
असहकार जालो तुम्ही आनी निवडून परतून येवंक शकलो ना MGPंतल्यान भायर सरोन मागीर काँग्रेसीन ते मागीर जालें तें दिल्लीच्यान मंत्री पदाच्या सगळ्या आटोपून हांव परतून आयलो लोकसभेक रावलो हांगा लोकसभेक म्हजो पराभव जालो विधानसभेक रोखडोच 6 म्हयने इलेक्शन जाली परत हांव आमदार जालो आनी तो आमदार जाल्या उपरांत लोकसभेची निवडणूक जाहीर जाली कारण दुसरी ती विधानसभा 14वी विधानसभा बरखास्त जाली 11, 12, 13वी ती चड काळ चलली ना आनी परतून निवडणूक आयली त्या वेळार सोनिया गांधीन म्हाका निमंत्रण दिलें काँग्रेसी तिकेटीचेर तूं राव म्हणून डॉक्टर मनमोहन सिंग स्वता आयले हांगा बरोबर शिंदे ज्योतिरादित्याचो बापूय तो आयलो हांगासर आनी म्हाका सोनिया गांधीचो निरोप दिलो तूं काँग्रेसच्या तिकेटाचेर राव म्हाजी परिस्थिती दोलायमान जाली एक तर हांव MGPचो लिडर खरो पण फाटल्याच इलेक्शनान MGP कडल्यान म्हणजे MGPच्या नेतृत्वा कडल्यान म्हाका सहकार्य मेळूंक ना लोकांनी कित्याक म्हाका नाका म्हटलें तेंय कळ्ळें ना म्हाका कित्याक इतलें काम जाल्लें म्हजें देश विदेशांत म्हजी वाखाणणी जाली माडागास्कर सारक्या देशांत त्यांचा जो राष्ट्रीय दिवस आसता त्या राष्ट्रीय दिवसाक सलामी घेण्यासाठी राष्ट्रप्रमुख होतात एका देशात दुसरे चल्ले आमच्या घेतात पळय 15 ऑगस्टाक 26 जानेवारी घेतात तसोच देवे गौडाची निमंत्रण जाल्लें ताका माडागास्कर त्यांच्या राष्ट्रीय दिनाक भारताचो पंतप्रधान म्हणून आमंत्रण आशिल्लें भारताचे पंतप्रधान रमाकांत यू गो देर एस माडागास्कर आनी माडागास्करच्या राष्ट्रीय दिनाक माडागास्कर देशाच्या राष्ट्रपती बरोबर हांवें त्यांच्या मिलिटरीची सलामी घेतल्या अशें भाग्य अभिमानाची गोष्ट न्ही गोंयकारांक खूब अभिमानाची गोष्ट हां आनी हांव मंत्री सादो पळय तो सुद्दां मिनिस्टर ऑफ स्टेट विथ इंडिपेंडंट चार्ज पण देवेगौडान म्हाका ती संदी दिली देवेगौडाक बद्दल तुमकां सांगता काही गोष्टी सांगपाच्यो म्हणून त्या म्हणे उलोवपी कमी असो वेर्बोज जाका म्हणटा तशी भाशण टोक्याना करिना पण सादी कामां ही जी गोल्डन क्वाड्रिलॅटरल जाका आमी आज म्हणटात जो राष्ट्रीय महामार्ग जो जाला आतां आसा तेची सुरवात खरी म्हणजे राजीव गांधीनच केल्ली त्या वेळार ताणें ते एक कमिशन केल्लें तुजें तेका मिशन मोडचेर जावचें म्हणून त्या वेळार जाल्ली सूचना जाल्ली भितर परंतु ते काम करपाचें काम सुरू करपाचें काम जें आसा तें श्रेय खरें म्हणून दिवंक जाय देवेगौडाक ओके एका दिसा सकाळीं फुडें ताणें म्हाका फोन केलो ब्रदर कम फॉर टी कम फॉर कॉफी सकाळचे 6 ते एक लाल रंगाचो एक खास इंटरनल फोन आसता मंत्र्यां मदीं जनरल फोनचे न्ही तो फक्त मिनिस्टर टू मिनिस्टरच उलोवंक मेळटा ते इंटरकॉम टायप फोन आयतकूच हांव गेलो थंय मेळपाक असो पेपर घेतलो उलोवप थोडेंच सामकें दिल्ली एक पॉयंट मांडलो दुसरो पॉयंट मुंबय तिसरो पॉयंट बेंगलोर चेन्नय तेवटेन कलकत्ता 4 मुद्दे अशे जॉयन करतून पतंग जालो न्ही आनी मदीं मागीर दिल्ली टू बेंगलोर जॉयन केली लायन मागीर भाई कडेन पळयलो युअर गोवा इज हियर म्हणपाक गोवा टू थंय बेळगांवच्या कुशीक जोडलें व्हरून गोवा आय वॉन्ट सुपर हायवेज कनेक्टिंग होल इंडिया युअर लॉ प्रॉब्लेम्स ओके तुका थोड्या शब्दांनी सांगप पाहिजे तुझ्या कायद्यांतल्यो काही तरतुदी दुरुस्त कर नाजाल्यार काम सुरू जातलें आनी लोक आडायतले ज्यांची जमीन जाली तांकां फूल कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय थंय खंयच हाडपाक पण काम बंद पडपाक जायना अशें तरेन ताबडतोब म्हाका कॅबिनेट नोट करून हाड 2 दिसां भितर कॅबिनेट नोट करून व्हरून दिलो पास पण ते काम पूर्णत्वाक व्हरपाक तेचें सरकार उरलें ना आनी हांवूय दिल्लीक काम सुरू केलें अशें भरपूर अश्यो गोश्टी जेन्ना फुडल्या गव्हर्मेंटान जेन्ना रेडी सगळं मटेरियल सगळें रेडीमेड तयार मेळ्ळें न्ही मागीर तें तुमी केल्लो सगळं हय अशें काम जालें हांव मातसो फास्ट फॉरवर्ड करता सर आतां, कारण खूब गजाली आमच्यो जाल्या. तुमी मागीर काँग्रेसीन आयले. आयज जेन्ना पळयतात की पयलींचे पॉलिटिक्स पयलींचे राजकारण आनी आयचे, कारण इतले तुमी सगळ्यो गोश्टी पळयल्ल्यो आसा, कितें दिसता चेंजीस तर खूब आसा, बऱ्या अर्थान काय वायट अर्थान? चेंजीस खूब आसात आनी ताका संपूर्ण रित्या
ताची जापसालदारकी एका व्यक्तीचेर किंवा पक्षाचेर घालणें शक्य ना आमकां. कित्याक जसो काळ बदलत गेलो तसो गोंयचें समाजकारण बदललें, राजकारण बदललें, गोव्याची लोकसंख्या वाडली, लोकसंख्याचे औद्योगिकरणाची जी संकल्पना आसली भितर खूब फरक पडत गेले. मायनींग बंद जालें, बंद केलें गेलें, मायनींग जालें म्हणून अशें पळय आसा. बेकारी वाडली, शिक्षणाचो खूब स्तर वाडलो, खूब भुरगे शिकून भायर सरपाक लागले. त्या सुशिक्षीत बेकारांक काम दिवपाक सरकार कमी पडलें. ज्यो योजना म्हाज्या सरकारान गेल्यो फुडें व्हेल्यो त्यो कार्यवाहीन हाडपाची कोणाक इच्छाय ना जाली जावपाक लागली. आनी व्यक्तिगत पातळीचेर सरकार हें राजकारण उतरलें, व्यक्तिगत पातळीचेर उतरलें अशें म्हाका म्हणणें आसा. आनी म्हणून बऱ्याचश्यो गोश्टी उरल्यो. उदाहरणार्थ हांव सांगता की इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी संदर्भांत डॉक्टर रघुवीर माशेलकर, इन्फोसिसचे चेअरमॅन नारायण मूर्ती, सीडॅकचे चेअरमॅन विजय भाटकर, डॉक्टर विजय भाटकर, नास्कॉमचे अध्यक्ष देवांग मेहता अशा दिग्गजांनी गोव्यासाठी IT पॉलिसी तयार केल्ली. हांव त्या वेळार IT मिनिस्टर गोंयचो. ती मिनिस्टर तयार केल्ली आनी आमी 5 कलमी करप. म्हजो फक्त कांय न्ही हांवें फक्त हांकां एकठांय हाडले आनी गोव्यासाठी एक आमकां योजना करून दियात. ताणें त्यो योजना करून दिल्यो. त्या योजनेंतल्यान एक 5 कलमी योजना ताणें तयार केली. ई गव्हर्नन्स, ई एज्युकेशन, ई गव्हर्नन्स, ई एनेबल्ड सर्विसीस, ई हॅबिटेट्स अँड ई सिटीज किंवा इस्टेट्स आणि इन्फॉर्मेशन, कम्युनिकेशन, एंटरटेनमेंट, आयस एक अशे 5 कलमी. ती सगळी योजना इतली तयार जाल्या नंतर हजारो भुरग्यांक काम दिवपाची क्षमता भितर आशिल्ली. तुजें सारें घर बसल्या तुज्यान कसलेंय काम करूं येता तें इतलें ई गव्हर्नन्साची ताणें योजना तयार केल्ली. पण दुर्दैव जेंकां आमी जेंचे कडेन विजन आसा अमूक आसा म्हण आमी उलयता न्ही, ना तांकां विजन. ताणें सगळ्यो ह्यो योजना अक्षरशः गटारान उडयल्यो, अक्षरशः गटारान उडयल्यो. नांव सुद्दां घेवपाक म्हाका नाका कोणें अशें सगळें केलें तें. अशा व्यक्तींनी तयार केल्ल्यो जांकां आयज आमी आमचो रोल मॉडेल म्हणून पळयतात. तें सांगता न्ही आतां ह्या येद्या वेळार दिग्गजांनी. आतां हांव डेली वर्तमानपत्रान वाचतां इन्फोसीस तेजी कंपनी सांगता की आमी ह्या वर्सा 1 लाख नव्या भुरग्यांक आमी नोकरी दितले म्हणून, रिक्रूट करतले म्हणून. करता न्ही तो देशभर आनी जगभर तो लाखांनी भुरग्यांक नोकरी दितात. असीम प्रेमजी करता. IT क्षेत्रांत कितें क्रांती जाली रे, आमी खंय उरले? सगळे हातान तयार करून दिल्ले फाटीं कित्याक उरले? आमकां चंद्रबाबू नायडू तुमकां सांगता म्हणे तुका दिसतलें की हांव अतिरंजीत उलयतां म्हणून. गोंयचें हें ई गव्हर्नन्स करपा खातीर सिस्टम्स रिक्वायरमेंट रिपोर्ट्स तयार करपाक जाय आसले, सिस्टम रिक्वायरमेंट स्टडी करपाक जाय आसली. तर ही कन्सल्टन्सी कोणी तरी अमेरिकन कंपनीत दिवची अशें कोणाक तरी दिसलें गोंयच्या सरकारांतल्यान. आनी ताणें जवळ जवळ 400-450 कोटीचो प्रकल्प आमच्या समोर म्हाज्या समोर हाडून दवरलो. फक्त कन्सल्टन्सी दिवपाक. फुडें मागीर एक्चुली काम करपाक कितले कोटी लागतले म्हज्यान इमॅजिन सुद्दां करपाक जायना. हें पळयतकूच अरे कशें जातलें हें? सारकें. हांवें फोन उचल्लो, चंद्रबाबू नायडूक लायलो. चंद्रबाबू कडेन म्हजी बरीचशी दोस्ती. बाबू म्हटलें अशें अशें आसा, तूं हैदराबाद एक IT मोठें रेवल्युशन केलाय, म्हाका तुजी मदत आसा. म्हाका सिस्टम रिक्वायरमेंट स्टडीज तयार करपाक जाय, कन्सल्टन्सी तुजी जाय सरकारची, प्रायवेट म्हाका नाका. येस कित्याक नाका म्हणपाक तो. 4थ्या काय 5व्या दिसा तो हांगा आपलें विमान घेवन आयलो. 15 दिसां भितर म्हाका 30-35 ऑफिसर दिले. विजय भटकरान 20-25 दिले. आनी सगळ्यांनी मेळून अवघ्या 4 म्हयन्यां भितर संपूर्ण गोंयच्या 84 डिपार्टमेंटचे सिस्टम रिक्वायरमेंट रिपोर्ट्स तयार करून दिले. इंदिरेसन, प्रोफेसर इंदिरेसन ह्या IIT कानपूरच्या रिटायर्ड प्रोफेसरान जो आमचो कॉर्पोरेशनचो मेंबर आशिल्लो पळय, ताणें सगळें एकठांय घेवन संकलीत केलें आनी एक डॉक्युमेंट दिलो तयार करून, ज्याच्या आधारे आमी सगळें ई गव्हर्नन्स फुडें व्हरूं येताले. आनी सगळो खर्च कितलो आयलो हें करपाक? चंद्रबाबूच्या मनशांनी किंवा चंद्रबाबूच्या गव्हर्मेंटान त्याच्या कॉर्पोरेशन आमचे कडेन पयशे घेतले ना. 72 lakhs. 1 कोटी 72 लाखान जे 400-450 कोटी लागतले म्हणून ती अमेरिकन कंपनी सांगताली. आनी त्या कंपनीक जे कोणी घेवन आयिल्ले पळय कर म्हणून सांगपाक, तेंचे नांवां नाका रे आतां. तर तें काम 72 लाखान केलें आनी तें काडून कोणशाक उडयलें, काडून केलें ना. आमी म्हणटा टॅक्नॉलॉजी आमी फुडें वचपाक जाय, पूण हांगासर
आसलेले हातीन आनी अर्थ स्टेशन गोव्यान घालपाचो प्रयत्न आमी केल्लो न्ही भितर आसा न्ही प्रकल्पान त्या म्हणजे जे कितें आतां डायरेक्ट सॅटेलायट पळय आसात हय डायरेक्ट सॅटेलायट टू गोवा कनेक्शन डायरेक्टली म्हणजे जगाक गोव्याक आमी जोडपाचो प्रयत्न केलो भितरल्यान मरे खंय गेल्यार ते सॅटेलायट स्टेशन म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली केन्ना कोणी म्हाका दिसता फुडें हाडूंकूच ना हाडूंक ना मागीर कितें जाता हें उलोवपाक गेलो की मागीर तुजें नांव घेवचें पडटा ताचें नांव घेवचें पडटा नांवां विसरना तें नाका आमकां नाका ती नांवांय नाका करपाक पण हें उरलें फाटल्यान दुख्ख जाता तें एक्झॅक्टली की आज जेन्ना पळयता काल म्हज्या कॉलेजान आमी जायरात घातली 3 क्लार्क जाय म्हणून 1200-1300 अर्ज येवपाचे क्लार्का खातीर पिवनाची जायरात दिली तर एक मेकॅनिकल इंजिनियर अर्ज करता कितें जावपाचें काळजाक घ्या आमी इतलीं वर्सां राजकारणांत रावून फुडें व्हरपाचें गेले ताचें कितें हें फळ एकंदरीत आमकां मेळटा आज काय म्हणून कित्याक एकय नवो उद्योग जायना रे कित्याक आमी फक्त ती कॅझिनोचेच बद्दल घेवन बसल्यात आनी फुडें जातलें कितें रे भितरल्यान कसले संस्कृती कसली कल्चर ह्या गोव्यान उरतली दुखता तें आज सो फुडें येता आसतना हालींचे खुबशे टॉपीक आसा तातूंतलो एक मुद्दो म्हळ्यार खुबशे फावटी गोंयान जे सरकारान कितें घडटा तेजेर मागीर लॉस जावपाक सुरू जाता खुबशे म्हणजे खुबशे आमदार फुटोवन वतात आनी आतां तर 10 आमदार फुटोवन गेले काँग्रेसींतल्यान तुमी ह्या राजकारणाक कशें पळयतात खरें म्हणजे हे एकंदरीतच सगळें एक लांछन जालां आमकां लोकशायेची चिकाणां फकाणां जाल्लीं आसात आज तुमी पळयात काडून उमेदवार जावंक कोण सोदतात आमदार जावपाक लढामण कोण करता तांची पार्श्वभूमी कितें पयशा शिवाय राजकारण ना ह्या स्टेजीचेर पावले हांवें जेन्ना राजकारणांत उबो रावतलो तेन्ना लोक म्हाका उखलून मारताले मरे खर्च लोक करताले पयशाचो प्रश्न ना पयल्या निवडणुकेक जेन्ना हांवें म्हणून खर्च केला पयले फावट जालो तेन्ना मगो पक्षाचे तायेत काकोडकर आनी त्याच नेतृत्वान जालें कित्याक ते पोट निवडणूक पयली दुसरी हांवें स्वता गेलो न्ही सगळे कडेन 5,500 रुपया खर्च अजून खंय तरी बुकां पडल्यात म्हाजी 5,640 अशें कितें तरी आंकडो आहा तो त्या टायमार आनी तो फक्त कितें ते मोटरसायकलीक किंवा हेका पेट्रोल घातला काडून लोक अशें तुका आतां आमदाराचें स्वागत लोक पळय करताले आनी म्हाका तर जें पळय स्वागत लोकांनी केलां न्ही वा पूण हाका जिम्मेदार लोकूच आसा दोनूय जाता एक कितें जालें पळय एक कूळ कायदो बुणकार कायदो हांचे प्रकरण फुडें गेलेंच ना शेती निर्भर जावपाक जाय आत्मनिर्भर म्हणून जावंक जाय पळय हांवें शब्द प्रयोग केलो पयलो तो मुळान हो न्ही कश्टकरी जमनींतलो जो मनीस आसा ताका जो आमी उबो करपाक जावलो ताका लागून आमी उदक काडटा म्हणून सांगलें तें कंप्लीट केलें ना सगळ्यो उदका पुरवठा योजना आमी उडयल्यो काबार करून आमी इंडस्ट्रीज म्हणून कसल्यो हाडल्यो त्या प्रकारचें शिक्षण आमच्या भुरग्यां कडेन दिलें तांकां आमी दिलें ना ताका लागून भायल्यान लोक येवपाक लागले आमी अकस्मात प्रोत्साहन दिलें कोणाक टुरिजमाक प्रोत्साहन दिलें वायट न्ही पण त्या टुरिजमा बरोबर त्या टुरिजमाक सुद्दां लागणारें जें मनुश्यबळ जाय तेंय आमी निर्माण केलें ना आनी मागीर आमी ह्यो काजिनो सारक्यो किंवा इतर सगळ्यो हाडल्यो ड्रग हाडले ड्रगचें नियंत्रण आमी केलें ना आनी शिक्षणाच्यो सुविधा निर्माण केल्यो बरें काम केलें खरें पण तें हातांक काम खंय ताका लागून दुश्प्रवृत्ती पावली हांगा इन शॉर्ट सर एक प्रश्न विचारपाक सोदता तुमी कूळ मुणकाराचो इशू काडलो भुमिपुत्र बील हालींच आमी असेंब्लीन पळयलें तुमकां कितें दिसता हाजेर हो इशू कसो कितें हो एक राजकीय स्टंट अशेंच्या पलीकडे हांव उलोवंक शकना कसली गरज ताबडतोब हाडपाची हें बील अशें हाडटा म्हणून तुमी तुमच्या मॅनिफेस्टोन कालच्या इलेक्शनाच्या वेळार घातलां जशें आमी आमचें घालतले की आमकां मुणकारांक मालकाक करपाचें आसा म्हणून आमी बील हाडलें पण आमचें तें मॅनिफेस्टोन येतालें पयलें थंय चर्चा घडटाली ताचेर विधानसभेन तुका कितलेशे दीस ताचेर चर्चा जाल्या कशें ताची जमनीचेर जाल्या न्ही आमी तें बील इम्प्लिमेंट करिना मुणकार हे गोंयकार न्हू हे ज्यो जमनी आसात रानावनांनी सरकारी जमनी आसात भितर रावणारे कुमेरी कल्टिवेटर्स भितर रावणारे ट्रायबल्स आदिवासी कुणबी वेळीप गावडा ही कम्युनिटी त्या कायद्याचे जे कायदे अंमलबजावणी करता ती आमी करिनात आनी आमच्या शहरा भोंवती आज जी झोपडपट्टी वाडली मेळटा थंय जमनीन लोक घुसले आनी आज ती आमची वोट बँक जाली ताका लागून हें बील आमी हाडटा मागीर मखलाशी कितली करावं
की तांकांच न्ही तें बाकीच्यांकय लागू जाता अशें म्हणपाक सोंपें हय तो फायदो घेतले खरे आनी भुमिपुत्र हो शब्द वापरून अशा शब्दाक वापरप की त्या शब्दा मुळे इन्सल्ट न्ही हो आमचो अपमान न्ही हो गोंयकारांचो हे देश गोवा त्याच्या इतके सुंदर देवभूमी आमी म्हणटात न्ही का हांवें तर एका शिकवायचं म्हटलें की GOD गॉड्स ओन अबोर्ड GOA गॉड्स ओन अबोर्ड म्हणजे हें खुद्द देवघर किंवा देवाची भूमी अशें एकदां हांवें एका कॉन्फरन्सान हांवें गोंयचो उल्लेख केलो कारण केरळचो मुख्यमंत्री येवन ते सांगपाक लागलो दीस इज गॉड्स ओन कंट्री पळय अजुनूय तेंचें ते एक टॅगलायन तांची आसता केरळा म्हणजे गॉड्स ओन कंट्री हांवें म्हणल्यार तूं कितें सांगता दीस इज गॉड्स ओन हावस ओन अबोर्ड गॉड्स म्हणजे गोवा म्हाका दिसता अशें जर उलोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता आनीक 5-6 एपिसोड आनीक जातले फॉर शुअर कारण खुबशे क्वेश्चन म्हाजे कडेन पयलींच जशें म्हटलें की इतलें वाचन केलें की म्हाका सोंपा नाशिल्लें की सरान जें काम केलां भाईन जें काम केलां तें इतलें बेग्यान सांगून तरी सोंपचें ना अशें दिसता म्हाका पूण भाईच्या ही एक खास कार्यावळ तुमच्या मुखार घडोवन हाडटा आमी ताजें एक खास रिजन आसा भाई 75 वर्सां पुराय जाता एंड आमच्या प्रुडंट टिमी वतीन पुराय गोंयच्या वतीन तुमकां वाडदिसाची हुनहुनीत परबी भाई आनी तुम्ही मोठो मान दिलो म्हाका बाबा म्हजी अशी खास मुलाखत घेवन आनी म्हाका तुवें मुलाखत घेतल्या कारणान म्हाका 75 जाला म्हातो जाला अशें मुळीच दिसना तुवें म्हाका आनीक यंग केलो एक्झॅक्टली आणि आमकां खरेंच खूब कामां तुमचे कडल्यान भाई पळोवंक आनी मार्गदर्शन पळोवपाक मेळपाक जाय तुमी जशें म्हळें की खुबशीं कामां जावपाक जाय आनी भाईन जशें म्हळें की तांचें एक स्वताचें स्कूल आसा तांचें आनी भुरग्यांक फुडें काडपाक भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपाक जाय म्हूण तांचें जें स्कूल चलता स्कूल आसा कॉलेज आसा हायर सेकंडरी स्कूल आसा बरोबर आनी तशेंच म्हाका दिसता बार्देस बाजार तुमी बार्देस बाजाराची स्थापना केल्ली म्हापसा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक केदो मोठो वृक्ष जाल्लो मातशी जर सरकार कडल्यान जर मदत मेळटा न्ही कांय जावपाचें नासलें का आमी देशभर तेज्यो शाखा काडून पावतले आसले हजारो भुरग्यांक काम मेळपाचें हजारांनी भुरग्यांक आमी पांयार उबे करतले आसले आतां पर्यंत केलें तशें दुर्दैव कितें सांगतलो ताजेरूय म्हाका दिसता एक दीस एक दिसा एक वेगळें करुया एक दिसा करपाक जाय खरोखर अशे मुद्दे आसा जाचेर खरें एनालिस्ट जावपाक जाय म्हाज्या हातान चूक जाल्या न्ही म्हजी ख्यास्त म्हाका मेळपाक जाय बरोबर पण चूक नासतना एक संस्था काबार जाली कशी जाली एनालिसीस करपाक लोकांचो तो अधिकार आसा जावपाक जाय की बाबा कित्याक खातीर कितें जालें एक्झॅक्टली तें कळपा खातीर जशें आमी पयलो एपिसोड सुरू केल्लो आनी हो आयज 4थो एपिसोड आमी सोंपयतात आनी आयज आमकां अशे व्यक्ती आमच्या गोंयान आमी तांचे कडेन उलयतात ते म्हळ्यार एडवोकेट रमाकांत कलप सर थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं खरें म्हळ्यार तुमचेय देव बरो तुमकां म्हणटा आनी ज्या म्हाज्या मतदारसंघान मांद्रेकारांनी उत्तर गोव्यातल्या लोकांनी आनी संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी देशांतल्या लोकांनी जे म्हाका हें पळय जी कितें परिस्थिती म्हणजे म्हाका जो असो फुला सारको उखलत दिलो पळय प्रत्येकाचे आभार मानता बरोबर म्हाज्या लायफांतलो म्हाका दिसता एक सगळ्यात बेस्ट इंटरव्यू आसतलो एंड म्हाका एक सांगून दिसता की तुमचे राजकीय जितलो प्रवास आसा तितलीच म्हाजी एज आसतली तेज्या कमी आसतली पूण म्हाका खरेंच एक भाग्य म्हणटा की आज तुमच्या बरोबर हांव ह्यो गजाली करता लास्ट एकूच करपाक शकता आमी आमच्या पुराय गोंयच्या वतीन सर थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू देव बरें करूं सर देव बरें करूं तुमकां थँक्यू